ಅದರಿಂದ ಹಿತಕಾಯಿಸೋ ಅಂತ ದಿಸ್ ಕವಕ್ ಎಲ್ಲ ದಿಪ್ಪು ಸಮಾಜ ನೋದರ್ ಮಲ್ಲಟ್ಟಿದೆ ದಿಸ್ತಿ ಪಟ್ಟ ಆಯಸ್ ಕಾಜಾನ ದಾತ ಫಲೆ ಮೊಟ್ಟ ಆಪರೇ ದೇವಾ ಚೋ ಚೋಳ್ ದಿನವಾಸಿ ಅನಿ ಆರ್ ಬಂತಾಗ ಬಾ ಕುಟಿ ಕಾಮ ಕೊರೆ ಜೀಸ್ ದೇವಾ ಕಾರ್ಗಾ ಅರಿ ಮಹಾ ದಾತ ಅಂಚೆ ಕುಶಲ ಬುರಿ ಗೋರಾಭ್ಯಾ ಕೋಣಾ ಚಿಸ್ ನೋದರ್ ಲಗ್ಲಿ ಅದಿಂದ ಆ ದೇವಾ ಚೋ ಚೋಳ್ ಉಪಕಾರಿ किद्या तुजे वसली म्हाका सोस्मी कायची मोगान वा गोरकान फाव कितें दिसता तशेंच हे आमचे बागीन दोग फुलां फुल्ल्यान लिया आनी ज्यो सांता एकटे कामाक वेता आनी दुसरे शिंकता आनी कितें जाय भुरगीं म्हटल्यार जेम्स खंयच दिसनात कशी आमी मिसाक तांक घरा पावली ती आजुनूच न्हिदलेलीच आसा तूं कितें गाय आयज आमचो वेडिंग एनिवर्सरी म्हणून तांकां खबर ना गाय अशें जाल्यार ती आदल्याच दिसा तयारी करताली पूण आयज कितें जालें तर तांकां आलिंदा आयज जावन आसा दीस व्हड खुशालकायेचो व्हड खुशालकायेचो आलिंदा आयकूंक येता तुका आरे इतल्या व्हडल्यान कित्याक उलयताय आगो उगडास ना जाल्यार उगडास कोत्तालो आवय आयज कित तरी लावी तोपयो चलत काय कोंब्यान साथ घातलो म्हूण दीस जालो अशें सोस मनाका कित्याक आतां कोंबो केन्नाय साथ घालता तीच पळय
दोरी मामा नोय मुटला मो तीजा उतराची आशा दोरी नाका जो सांता वो परिणी उलोपाचे बोन कोर आणि चल वस भितर वस आणि रांदूक सुरू कर कित्याक आयज म्हाका जाय तुझ्या हातांतल्यान आमी जेवलेली सोस मने बाय बाय लिया बरे भाषे हाँ सांजे तुका वरो घेतलो बरे दादा बाय दादा पिक्चर काढल्यार पुराना ते चोलो लोकांची गरज ते पोरी आवे रांदले म्हण जायना ते जेवून मामा नाका चोरो सुबे चोरो शिकला हांवे सांगलो नो ये तेने म्हणो बरे मामा तुझी कशी तू बघून रांधून दो बोल आलिंदा हांवे तुका सांगू ना आमची भुरगीं आमकां केन्नाच सांगची नात म्हणून आनी आमकां केन्नाच विसरची नात म्हणून खरें जेम्स देवा सारका आनी हो आमचो एक वट देवान असोच सांबाळू हांव डॉक्टर डेनियल पेलेयर शहरांत वर्ल्ड डॉक्टर माता लागली दुसरो डॉक्टर ना जो जो संदिराचो ताव मेळो ना ते परी मेळचो ना म्हज्या ग्रेस्तायेचो ताव म्हणटात देवा बी कांयच जायना पूण म्हाका दिसता म्हजो असलो दुसरो ना कित्याक हांव देवाचो न्हय पूण म्हज्यानूच विश्वास दवरता गुड मॉर्निंग यशनी वेतन म्हाका मातशें कामाक पावशी दोळे पडटा म्हणून चोर वेळ जालो तुवें तुजो ब्रेकफास्ट केलो ते भानशिले आजून उठोक ना वो तुज्याचें चीन आजून ताच्या तोंडार पळोवंक ना इर्मा उणी मिसाक गेल्या दिसता तिका तूं असल्या उतरांनी कितें पाचारता ती कितली बरी तिणें म्हाका वचें उणें पण केन्नाच जावंक दिवंक देखुनूच स्वताकूच एक आवय जावन पावंक मोगो देवा पावडटा तो सगळें जाण यशनी तूं उठलें म्हाका मातसो वेळ जालो हांव च्या करून पावंक ना मातशें रावात हांव तुमकां च्या करून घेवन येता तुजे देवा टायमार मेळून तूं चुकय न्हय आमी बुकेक मेल्यार उपकारता ये यशनी हे पयशे घेव ऑफिसाच्या कॅन्टीनान कितेंय खावन घे पयशे आसल्यार मनीस उपाशी पळो ना पयशे आसल्यार कितेंय करूं हें गे तुजे पयशे येतना म्हाका उणयेची च्या एकदम बरी लागता आनी तिचे चाय म्हजो आख्खो दीस बरो वेता जे करूंच कर तुयी कशें आमकां आवडटा हांव सांगता ती पण वच ताच्या लागीं कागद जायता हांव दुकान पडलां तूं अशें कित्याक उलयताय हांवें तुका कितें वायट केलां आमी मोगान काजां जालीं तेन्ना तुज्या गिन्यानार काडूंक पडलोलो वय पिसो जालो येला मातशी हांवूय त्या मोगाच्या पाजेरान वसलो मोग कुड्डो म्हणटा ती हांवूय विसरलो तर तुजे त्या मोगाक काजार जावन दोळे फुटले दोगूय फोन वयतले तूं हे काजार जायनासतना हे घालत आसा हातून हातून म्हजो कसलो गुन्यांव म्हज्या जिविताचे रस्ते हांवेन पळोवंक ना पूण ते देवान पळोवन दवरल्या ह्या तुज्या तोरसा दिसारखे जिबेन तूं म्हाका कितेंय उलय पूण तें तुजें रोबोट ताचेर तरी तुज्या वायट उतराचो पावस घाली नाका पुरो कर तुजी फिलॉसॉफी आयकून म्हाका टायम बदललो बरें बाय टेन्शन कितें खावून घे बरें उन्हें
मामा प्लीज सदांच काम काम कालच्या दिसा तरी ऑफ घेवची हांवें सांगलेलें तुका डिनर सांगातान करचो पूण ना तुजें काम तुका पडलें दाडा परदेसान सुद्दां आसून आमच्या मोगा पासून वेळ काडून गोंया येता पूण तुका कित्याक पडलो पूण बाय हांव एक नर्स तिवूय जाल्यार फीट हांव करता तें काम न्हय पूण सेवा पिडेस्तांची आनी दुर्बणाची घरांतल्याच पिडेस्तांची सेवा सारखी करूंक जायना आनी लोकांची सेवा खंयची तूं हें बॅग घेवन पळय येताय तें वचना बॅग घेवन आयलो मनीस वेता ओ गॉड ओ गॉड जेम्स म्हाका परत उगडास ना कांयच पोरवां ना म्हजे घरकांनी ती म्हाका सवय जावन गेल्या बरें तर तुमी सगळीं बरे भाशेन रावात हांव घेता पूण घेताना मायकूय जात करून घेता ती काल कित्याक मेळूंक येताय तुका वेळ जातलो ती काल तुजी मातूय पोरवां ना ती काल पोरवां ना न्हय अशें न्हय जाणा जाव हांवें तिची पोरवां करचे सुवातेर तुज्या उतरांनी ती काल व्हरून आजिलान घातल्या हांवें घालूंक ना ती तिच्या खोशयेन गेल्या तिचे खोशयेन न्हय मामा पूण तुका खुशाल करून तिचे खोशयेन गेल्या न्हय चलया आमी दाड्या सांगाता वचून परत तिका घरा हाडुया मामा तूं ती मुंडी नकलो मुकले जोत वेता तशें फाटलेय वेता आनी जाण मुगो बाये बॉल रोयत थिंगा बॉल वगता सगळ्यांगे रांदी फाटल्या गोबर आसो जाकी मातशें वगीच राव थिंगा बरें तर हांव घेता बरें भाशेन रावात बेसांव बरें बेसांव दिवचे आदी तुमकां कितें म्हाका सांगली मातशें दिसता तूं व्हडली तुवें घराची आनी म्हाका जाय तुवें घराचें नांव सदांच वयर दवरलेलें तूं कामाक घेताय म्हाका जाय जेन्ना तूं कामाक घेता तेन्ना तुजें ध्यान म्हूण तें कामाक लायलेलें कस येसा परमणे तुवें तुजें काम केलेलें लिया जाणाय हे हो रस कोणाक भेटयला पळय तें पांच झुजे बाजार पांच दुसरे भास एक पांकी घराब्यान जल्मलो पूण सदांच आपणाच्या आवय बापायक विश्वास रावलो सदांच मोगान आपणाची सेवा केली आपल्याचे कोसेस कितें सांगता तरी सदांच आयकले आनी ताचोच ताणें सांगात दिलो जाणा जावं लिया म्हाका जाय तुवेंनूय तशेंच केलेलें उगडास पूण जेन्ना तुजी पावलां बायक रस्त्यार पडटली आनी जेन्ना म्हज्या ते कानार पडटले ते म्हज्यान केन्नाच आयकूंक जावचें ना सजमले तूं सांगता तूं म्हजी मोरगात तूं शिंकताय तुटी बायक आसाय म्हाका जाय तुवें ओदीक शिकोन ह्या घराचें नांव वयर काडलेलें जो सांगता तुका उगडास करून दिता आमच्या राष्ट्रपतीचो आदलो ताचें नांव जावन आसा डॉक्टर अब्दुल कलाम तुवें म्हणलें ताची खबर वाचली आसतली व आयकली आसतली तरी आसतना तुका हांव ताचो उगडास करून दिता अब्दुल कलाम एक गरीब घराब्यान जल्मलो ताची जायतीच भुरगीं आसली ताच्या भुरग्याची वो ताच्या आवय बापाय ताची फी फारीक करूंक जायनासली ताचो बापूय व्हडेकार आसलो आलतडे सावन कोलतडे ताका पावयतालो आनी जी ती जी तांकां पागार मेळटले तांच्यान तांचो फुडार करूंक जायनासलो तेन्ना अब्दुल कलाम सोकाळी फुडें उठ्ठालो आनी न्यूज पेपर घेवन बाजारान जिखतालो आनी जे पयशे मेळटा ते व्हरोन ते आपल्याच्या इस्कॉलाची फी फारीक करतालो ज्यो सांगता हांव म्हणना तुवें एक व्हडले राष्ट्रपती जावचे वा आमचे इंडियेचे प्रधानमंत्री जावचे अशें म्हणून पूण सदांच जाणा जावं म्हजे दुयेंत एक बरें नागरीक जावंक पाव तशेंच तुका कितें सांगचें आसा तुजी ती फ्रेंडां जी तुका बाय दिशा दितली जी फ्रेंडां तुका त्रासान उडयतली उगड्यास तर जेन्ना तुवें कितेंय वायट केलें आनी हे म्हज्या कानार पडले आयकले जाल्यार हे म्हज्यान सोसून केन्नाच जावचें ना सोंपले बरें तर म्हज्या भुरग्यान हांव तुमकां बेसांव दिता सदांच बरे भाशेन रावात मामीक तुमचो तेंको दियात आनी कितें सांगता तें बरे भाशेन आयकात बरें तर हांव वेतां
उठाई
बरे बाय सिस्टर, तुम्ही सगळी बरे भाषेन रावा, हांव फुडल्या सुमानात येतां.
भुरगीं आसतात तांकां जाणटेल्यांची पर्वा आसता पूण आतांच्या समाजांत कोण जाणटेल्यांक रेस्पेद दिता कोण तांचें आयकता देवा जावं तुजी खोशी आनी हांव तुका दिनवासता भितर यो सारकोच ओळखिलो सिस्टर बाय घरांत ना आसा ती केन्ना आयलो बाबा सिस्टर आयल्या थोडे दीस जाले आनी म्हाका दिसले आयज मायक मातशें जाप करून मातशें मायक आपोवशी खंय बाबा तुजी माय जाय ती बाळटी तुमचो उडकास करून रोडटा बरें तर तूं हांगाच राव हांव तिका आपयतां बरें सिस्टर हांव रावतां माटिल्डा ओ माटिल्डा माटिल्डा लिया कामांक गेला आनी जोसान ता म्हज्या वांगडा येवंक सोदतली पूण हांवें ताका नाका म्हणलें कित्याक जाणें हांव हांगाच तानूच एअरपोर्टाचेर वचपाचो कितें बाबा तूं आयजूच आयलाय आनी आयजूच वेता रे म्हज्या पुता ना माय आयल्या तीन दीस जाले कितें ह्या तीन दिसांनी हे जाणटे मायचो तुका उग्रास आयलो रे म्हज्या पुता तशेंच तें जाणटी जाली म्हणटच आमची कोणाक गरज आसा तशें न्हू म्हायती हांव जेन्ना परत येतलो तेन्ना हांव तुज्या सांगता चड वेळ सारतलो तूं येवपाटी तर घरा येवपाक तयार आसा की ना बाबा हांव जाणटी त्या घरांत काळ पळय आनी तुजे बायलेची तकली बेजार केल्ली म्हाका नाका म्हजी तकली ना ती म्हाका सदांच आपयतात रे म्हज्या पुता ताका लागून तुरी घरा यो न्हू मांय आसूं बाबा आसूं दी हांव हांगासून खुशाल आसा ती खबर सोड बाबा तूं वेताय न्हय म्हज्या पुता बरो करून वच म्हज्या पुता बरें मांय हांव वेता तूं तुज्या जिवाचो कुयदाद घे आनी तूं बरे भाशेन राव वेचे आदी म्हाका बेसांव दिवशी बाबा म्हजें बेसांव सदांच तुज्या सांगातार आसा रे म्हज्या पुता बरो नदर पडटा तुज्याच्या बऱ्या पोटाक किया शेतामी आसू सदांच ती आवडेता मागीर कोणाचो करो भक्ती दाखयता काळीसे दुखी करो नदर पडटा
म्हजो दीस वायट जाता. तूं अशें कित्याक म्हणटाय? हांव तुज्या साक्रमेंताची घोळटां. हांवें तुका कितें म्हूण वायट केलां? सदांच तूं तुजें बरेंच मागलां. कितें वायट केलां? म्हाका बरें मागलां आनी कितें मागलां? आयज आमच्या एअरपोर्टाक 12 वर्सां जालीं. भुरगें ना, भुरगें मागूंक जाय. आयज पासून तेंच मागत आयलां आनी एक ना एक दीस तें आमकां जरूर एक भुरग्यांक फावो करतलो. केन्ना जाणटी जालें म्हणटर आयज सायज कितें मुखार पावलो. भुरग्यांक घालून देवाचेर पाचव नाका. कितलेशेच नवे मेळपण आयल्यात भुरग्यांक जल्म मारतलो. लायक टेस्ट टू बेबी. आनी हो मेटलाचो वापर करूंक तूं तयार. हय, कित्याक तें आमच्या धर्माचें राज आनी म्हाका आमच्या रगताचें भुरगें जाय, दुसऱ्याचें न्हय. भुरगें हें देवाचें देणें. देव जाणा तें केन्ना आनी कोणाक दिवंक जाय पळय तें. एलिझाबेथीक लेगून जाणटे पिरायेर गोर सांबाळलो. पुरो पूर तुजी शाळेपण भगत. देव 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 न्हिदलो जाल्यार वचून घरान ना. देवान मनशाक रोचला. तुवें देवाक रोचूंक ना. ताचेर शिंकोचें सोडून तुज्या कोड्या कर्तुपाक शिंको. कितें म्हटलें? कोण पडटलो म्हजी कोटी कर्तुपाक? कोण सांगले? कोण वती? तुका दिसना तशें न्हय तें. जाणाय न्ही सांगता. आमच्या हॉस्पिटलांत पेशंटाक वान एक प्लेट दवरली आनी त्या प्लेयाची आमी प्रॅक्टीस करताली. म्हजी बायल म्हजी बायल भांगर. हांवें तिचेर केन्नाच हात मारूंक ना.
मामा दादा नाइट फुड आइडियार मजो फुल सपोर्ट तुका थैंक यू जो सांता तुझो फुल सपोर्ट मामा दादा मोशो काजरा कबूल करू काजरा कबूल करू नय पण फॉलो करतो कोण आहे ना कोण जॉयली अंकल क्यों बिकर बसान खुशी असत तुम्ही आम्ही असत बोली बसान तो तुझे नाम? हम एक रिटायर्ड सीमेन। हमें कितनी ची और सा दर बार सीरीज करूं आप चे हम सो गौरा बस समाला। जाने मुझे नाम मिस्टर ब्रगांजा। हारियो दारवोटी मिलना सोमलोस गाउन सो पता। तुम गेरे उपा कारण मंगे तुझी दू आणि माझा पूत मग नसल्यार कितलोशीच वर्सां जाली ताका लागून म्हाका जाय तांचे बेगीन बेगीन काजार जालेले कित्याक जाणें हो सगळो संसार ना जाल्यार तांचो खबरो पडटलो जाल्यार रे म्हाका सांग तुजे म्हणणें कितें मिस्टर ब्रेगेन्झा म्हजे दोगूच तूं आणि आम्ही तांकां मोगान माडयल्यात हांव सांगा कांय सुणे करूंक ना आणि आमकां जाय ती बरे बरे बराब्यांनी फोडलेली हाय एवरीबॉडी सॉरी थँक यू हें कोण तुमचे सिर्विदोर ही म्हजी धाकली तूं जो सांगता बाय राग जायना काया डायबेटी दोळ्यां मारून सारखे जोड पोना म्हाका थँक्स फॉर वाना चल बाय आंटी हांव लियांचो खूब मोग करता आनी ताका सदांच खुशाल करूंक हांव वावुरतलो जॉयबेन मोगूच हे संवसारांत जियोग पुरो न्हय पूण आनी जाय ते कितें लागता मेसेज देखून न्या देवान दिलेले सगळे म्हजे लागीं आसा गाडी बंगलो भात एक सांग आनी कितें जाय मिस्टर ब्रेगेन्झा तुम्ही जाणात तर आयज वचत थंय एच आय व्ही एड्साचो पपा आनी तारवोटी म्हणटच मामा हे तूं कितें उलयता तुका तो मानूंक ना जाल्यार ना म्हूण सांग नाका जाल्यार कोश कित्याक विचारता लिया काजार हे फकत न्हय तो तुज्या जिविताचो प्रश्न हांव जाणा आंटी तुका तुज्या भुरग्याचो खूब मोग म्हणून होय आनी मामान आतां तांच्या फुलत्या जिविताक कीड लागलेली मोजे दुवेक जाय त्यो सोयरीक्यो येताल्यो पूण म्हणटात न्हय मोगा असले हत्यार ना ते बऱ्या बऱ्याचे मन बदलता मेसेज देखून न्या जॉयबेन लालूच आसतना ताची आवय हो संवसार सोडून गेली उगडास दोर सगळे तारवटी तशे म्हणून चिंतना काय आणि सगळ्यांचेच पाळ घालूंक तूं चिंतना काय दुबाव जावन आसा घेटपोटाची कातूर आनी मोग खंय घेत ना आनी कोणाक जाता तो गोमना आनी ताकाच लागून मोग हो विचित्र माने आनी तेंच आमच्या जिवितान पडटा तुजे कुशेक लागून हांव तुका जॉयबिना लागी काजार जावं परवानगी दिवचे आदी दाडाक विचारतली पूण त्या म्हणून सर म्हज्या मनांतलो दुबाव खुशी वय मिसेस देखून या तुजो मनाचो दुबाव पयस करून हांव म्हज्या पुताचे एच आय व्ही टेस्ट करतलो कित्याक दुबाव जावन आसा एक वटाची कातूर आनी हांव लियाचो नीज मोग करता आनी ताच्या मोगा बसता उज्यांतल्यान पासून चलूंक तयार आसा हें कोण हे आमचे सिर्विदोर जाकी कितें बांगी ना जाकी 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 बरें आयकना कितको म्हाका बरें खबर ना जाकी बाबा तूं आनी उज्यांतल्या चलतलो रावता पडटले कितें करता न्हू बाबा मायस घे हाडटा खंय रे कितें करता जाकी कस
कसली भिशेपणा उलयता गो तूं चल तूं तुज्या कामाक वच सारकें हांव तें सांगल्या सगळें राग येता हांव वयत मगे धूव देव उजगारता अंकल आमी आतां शेत रोयना ओ सॉरी पळय तूं मिस्टर प्रेगेन्सा हांव तुका उपरांत पळयतली बरें मिसीस देखून या आमी तुजे बरे भोव खोबरेची वाट पळोवनूच रावता चल रे बाबा जॉयनी या एक पावटी एप्लिकेशन आमचें रिजेक्ट जाल्यार कांय नजो दुसरे पावटी तरी आमी एप्लाय करचे चल या या तूं इतलें टेंशन कित्याक घेताय तुजो डॅडी आमच्या मोगाचेर हाड येवचो न्हय पूण तूं जाणाय जॉयवीन आमी चिंतात ते सगळेच फावट घडना तर तुका म्हज्या मोगाचेर विश्वास न्हय आसा जॉयवीन आजूनच म्हणूक ना दाडा आगी विचारूंक जाय मामा ते दोगांय मोगान आसात तुम्ही कितें तांच्या मोगाचेर आड येतली मोग आमकां सांगून केलो न्हू ना न्हय तुम्ही आमची भुरगी आणि आमकां तुमच्या जिवीताचेर पुरो अधिकार आसा मामा तू आणि डाडा मोगान काजू जाली जाल्यार तू अशें कित्याक उलयता लिया तू अशें उलयतलें म्हूण हांवें सपनांत पासून चिंतूंक ना कित्याक मामा सपनांत चिंत्ता तें सदांच खऱ्या जिवितांत घडटा म्हाका तर खबरच नासली कित्याक हांव सपन येता ती सपनां केन्नाच पुरी जायना पूण मामा हांव जॉयविनाचो खूब मोग करता मामा मोग करचे आदी चिंतूंक जाय आसले मामा दादा तुका परवानगी दितली जाल्यार रिया तूं कांय टेंशन घेनाका दादा तुका एनओसी चेरूय दितलो कितें एनओसी वय रिया एनओसी नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट दादा तुका वय म्हणटलो दादा वय म्हटल्यार कितें जालें चड गरजेची म्हजी परवानगी मामा प्लीज सगळें बरे भाशेन जाल्यार पुरो आमच्या घराब्याक उजवाडाचो दिवो फावो कर मी तुका ते शेवाय जाय कोर मी तुका कोण जाला म्हजे सुने तुजे सुने बाय जाला बाय जाला सायबा पयलेच भुरगीं आनी तेवूय जालें चेडू बाय जाल्यार कितें जालें तेवूय एक देवाचें आसलें चेडो आनी चेडू हातूंत कसलो ओतोर ना ओतोर कांयच ना पूण त्यो सगळ्यो चाली रिती मनांत हाडी नाकाय आयज चेड्या परस चेडू आवय बापाय विस्वाशी रावता होय होय बाबा जावं बाय ती आमच्या काळजाची गिरेस्तकाय आमी ताका मागीर रुमांत शिफ्ट करतली तुज्यान ताका मेळूंक जाता देव बरें करूं दोतोरा बुलेरी पाड्या दोतोर सारकोच
तुझ्या अश्लील स्मका मेळ हांव कितलो नशिबो तुजो सांगात म्हाका असोच मेळटलो न्हय. तूं भियें नाका डॅनियल, पूण जेम्स आयल्यार मातशें आडकोड जाता. हो आमचो गट कोणाकूच कळूंक जायना. तूं भियें नाका डॅनियल, हांवें तुका उतर दिलां. म्हजें उतर रेवेर बरयलोलें न्हय जें उदकाच्या लारान पुसून येता, पूण तें फातरार बरयलोलें उतऱ्या परी जें वर्सान वर्स थोकता. तूं म्हाका पयलें कित्याक पळोवंक जो सांता राव कांय समजना. ह्या जो
वसंता किदें जालां दोनिया तूंच रात ताका कोण आयलो यो बिकोन गुलाबाचो रोस पियेतात ना न्हय तेच पोळीचे आगो ते सोड आम्ही शॉपिंगाक वचपाचे न्हय चल चल बेगीनूच कोर म्हाका तिनांक देव संदेशकारांची मिटींग आसा किदें मस म्हाका फकत मिटींग मिटींग पण बीबीसी समुदाय आनी किदें आगो तू केन्ना तरी फ्री मेवता चलच बेगीन कोर बेगीन कोर आगो सजे जेजून आपले कार्य फुडें व्हरूंक बारा शिसांक विचून काडले तेच पोरी ताणें म्हाका आपलें कार्य करूंक विचून काडना म्हूण हांव समजता पूण एक सांगू ह्या सगळ्या कामाक तुका वेळ कसो मेळटा म्हजे एकूच मानप जेजूक टायम दिल्यार तो आमकां धेण्यांनी भरता हेर सगळ्यो वस्तू करूंक आमकां टायम आसा पूण आमी आमच्या रचलेल्या देवाक टायम दिवंक विसरता पूण स्मार्टा हे सगळ्या कामाक तुका कितलो पगार मेळटा गो पगार आगो देव आमच्या रिणांत ना पूण आमी देवाच्या रिणांत आसा देवान आमकां सगळें दिलां सुख भलायकी आवय बापाय सगळें हाका लागून आमी ताचे उपकारी रावूंक जाय माता विचारलें म्हूण राग आयलो हांवें फकाणेनी म्हणलेलें ना गो राग कसलो तुवें म्हटला म्हूण सांगलां तोंडार उलोवप सारखें ना तर हेरां भाशेन दुसऱ्याचे फाटीर कबरो करूंक म्हाका आवडना कित्याक तें जाणा होय गो कित्याक दिसता तशें नासता बॉयफ्रेंड आमकां सोडला कितें जेन बॉयफ्रेंड आनी खंयचो कमोनिया जस्ट जी तुजें टेंशन पयस करूं म्हजे लागीं एक मॅडिसीन आसा मॅडिसीन होय कसलें मॅडिसीन जेन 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 हें कितें हें कर प्लीज हांवें ड्रिंक्स केन्नाच घेवंक ना पियेलो एकूच ना जेन प्लीज एक दीस पियेल्यार कांय जायना पियेलो पूण जे हांव येता बा जे थँक्यू वेरी मच राव जो सांगता
तुका घर पाऊक जाय न्हू वय हांव तुज्या सांगता ना जे तूं कांयच भिये नाका म्हज्यान सोरोंग जाता आनी म्हज्यान धांक जाता जे त्या पासून तूं कांयच भिये नाका हांव एकदां पावयता न्हू बरें बाय पावयता जाल्यार पावय सांगता राव एनी एनी राव इतलोच आसलो तुजो बाबा इतले देखी तुटलो तुमचे पासो हांवें कितले सोसले भियेना काय म्हज्या पांयाशी आयलल्यान हांवें केन्ना सोडूंक ना हांव पुरी कोत्तलो तुजी आवय जावपाची आशा मामा घरान ना तुम्ही तुमका जाय तसे करतात
जोसांता तू एक चोरू आणि सौरभ पियला जोसांता कोसली गोरा सोडली तू काय नाका झाले काम करता या आता कोयचेच का चोरवाचे वो चेड्या चोशेला बजा फ्रेडानी बाका सांगला सौरभ पियला सिगरेट इवडला टेंशन पैसा था खरेच दिया जीवा बरे दिसता वोय दादा सारखे ते कौन ती तुझी फाव फोटी देखी ती सैना सौरभ पियला सिगरेट इवडला टेंशन पैसा आहे ना पण आपल्याच्या कारजातले कोणाकडे दुःख सांगले तर टेन्शन पोईस जाता मामा घरात असले लिया असले तू येतोय का तरी फ्रांचे असले दादा तीन दिस झाले हा जोसांता पोईता ताजी तोकली कसले तरी टेन्शन असले विचारल्यावर काय सांगू ना जोसांता लिया जोसांता किती आहे जोसांता सांग जोसांता ते लोको
दुर्दशा जेना मनशाक जाता दुडवाची आशा